जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो. A prince of peace brings fire and division. जेजू नितीचो कुंवर ह्या संवसारी उजो आनी वेगळा सार हाडटा. जेजून सांगलो वेगळा सार आनी उजो कसलो. जेजून सांगलें तेन्ना समाधान आमच्या बोवारी जावचें तें कसलें. जेजून हाडचें वांटेपणटें तें कसलें. जेजूचे जिणयेंत आमी सुवार्ता पळयली जाल्यार लुकाची जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसा. आनी जेरुसलेम कित्याक वेता म्हणल्यार ताच्या मनांत घट्ट जाल्लें. आपल्या शिसांक ताणें परत परत सांगलें. प्रधान याजक आनी मतबारी आपणाक धरतले, कश्टितले, जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा आपूण जिवंत उठतलो म्हूण सांगलें आसा. आनी हें ताणें शिसांक सांगले उपरांत ताणें अशें सांगलेंय आसा, जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजून मोग केल्लो जावन आसा संवसाराक शांती समाधान हाडचें. देवाचें राज ह्या संवसारार स्थापन करचें. देवाचो मोग परगट करचो आनी ह्या खातीर आपलें जिवीतच संवसारा खातीर समर्पण दिवचें, खुर्सार मरचें. सता खातीर, निती खातीर, न्याया खातीर ताणें झुजचें. ताचो पाटलाव करचें म्हळ्यार सुशेग आशेवचें न्हय. खरें शिरसांवचें म्हळ्यार धैर्यान सता निती खातीर झुजचें. ताणें पेटोवचो उजो म्हळ्यार देवाच्या नितीचो, सताचो, आपुलकीचो उजो, मोगाचो उजो. हो उजो संवसारी सूख उलफायता, संवसारी संतोश उलफायता आनी निर्गतिकांच्या, दुबळ्या धाकट्यांच्या, कश्टांत आसलेल्या रुदानाक ताळो उबारूंक प्रेरीत करता. सत खोड भोगता. सताक लागून आमच्या बोवारी साबार जाणांनी कश्ट सोंसचे पडल्या. प्रावातपणा निमती सता खातीर प्राण दिल्ले देवाचे मनीस ताची महिमा देखूंक पडल्या. क्रिस्तान दिल्लें प्रवातपणाचें आपोवणें जेजवीत याजक पाप स्टॅन स्वामी ताच्या जिवितांत आमी पळयता. आमच्या काळार जियेल्लो हो भगिवंत मनीस जिवो सांत आनी माट्टीर जावंक पावला. सगळें ताचें जिवीत झारखंडाच्या त्या आदिवासी दुबळ्या लोकां खातीर ताणें झरयलें. व्हड घरा सुशेगाद जियेवचें ताणें त्याग करून त्या थंयसर ताणें उजो पेटोवन दुबळ्या त्या लोकां मदें ल्हान साद्या कुडान तो जियेलो. तांचें सादें खाण ताणें सेवलें. धुळीच्या मार्गान ताणें पयण केलें. तांचे खातीर तो वावुरलो. तांच्या कश्टांक ताणें स्पंदन केलें आनी सता निती खातीर तो झुजलो. हाचे पयले वाचपांत आमी आयकल्ले प्रमाणे जेरेमिया प्रवाद्यान सत उलयल्ल्याक कैदेच्या बायत गेल्ले परी ह्या भाग्यवंत मनशाक बाप स्टॅन स्वामीक ताणें जायतें कश्ट दिलें, जायती तगदवणी दिली. तरी पूण सता निती खातीर तो थीर रावलो. त्या दुबळ्या लोकांक ताणें संगातपण दिलें. तांचे खातीर तो वावुरलो आनी तांकां एक स्थानमान मेळ्ळां अशें केल्लें. आदिवासीचो जागो भितर घालच्या मनशांनी ताणें सवालां घाली. आदिवासीच्या हक्कां खातीर तो वावुरलो. अनितीच्या नियमा विरोध झुजलो. सबारांनी ताका देशद्रोही म्हणून बिल्लो दिल्लो आसा. तरी तो थीर रावलो. सामाजीक न्याय नीत मेळचे खातीर तो वावुरलो. ताचो ताळो अन्याय करतल्यांक सुवार्थेंत जेजून सांगले परी उजो जावंक पावलो. ऑक्टोबर 2020 वर्सा ताका बंदेंत गेल्लो.
आणि सुमार 8 महिन्या उपरांत तो बंदेंत आसतनाच देवाधीन जालो. म्हणजे तो जेजू क्रिस्ताक साक्षांक पावलो. जे कितें जेजून सांगलें, जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजून आपलो जीव कुर्सार भेटयता पर्यंत अखेर पर्यंत आम्हा सर्वांचो ताणें मोग केलो. आमचे खातीर तो मेलो, आमकां ताणें सोडवण दिली, आमकां ताणें सांसणीक जिवितान जियोवचे भाग ताणें फावो केलें. आणि ताचो पाटलाव केल्लो बाप स्टॅन स्वामी त्याच जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करून सतानी ती खातीर वावुरलो आणि जैलांत आसतनाच ताणें आपलो जीव त्या सतानी ती खातीर त्या जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवच्याक समर्पीत दिल्लो आसा. मोगाळ भावा भयणीनो, केदां आमी सता निती खातीर वावरता, आमकां जायते कश्ट मेळटा, दगदणी मेळटा, तिरस्कार मेळटा, दुरसुणी मेळटा, आमकां विविध रितीचे बिल्लो आमकां दितात. पूण कोण आपल्या जिवितांत सता नितीन थीर रावता आनी त्या सता निती खातीर वावरता, खंडीत जावन देव ताका जैतेवंत करता. आनी हे साक्ष जावन आसा जेरेमिया प्रवादी आनी स्टॅन स्वामी. आज आमी सता निती खातीर वावरूंक आमकां आपोवणें आसा, न्याया खातीर वावरूंक आमकां आपोवणें आसा, समाजींत बरेपण हाडचे खातीर वावरूंक आमकां आपोवणें आसा. स्वित्झर्लंडाचो नवो आर्थीक तत्वशास्त्री एन्स बाल्दासार अशें बरयता, जेजू क्रिस्ताच्या मरणाक आमी क्रिस्तवांनी एक जाप जावंक जाय. ती जाप कसली की म्हळ्यार ताचे खातीर मरोंक तयार आसचें आनी ताचे थंय आमी मरचें. ताचे खातीर आमी मरोंक तयार आसचें आनी आमी ताचे खातीर ताचे थंय मरचें. आनी ह्या मरणा मुखांतर नेज, शांती, समाधान, संतोष आमकां फावो जाता. केदां आमी आमचो जीव सोम्या खातीर करसिता, सोम्याच्या वाटेन आमी चलता आनी नितीन न्यायान आमी जियेता, सता खातीर आमी वावुरता जाल्यार कश्ट आमकां मेळटात, पूण खरी शांती, संतोष, समाधान तो आमकां दिता. कित्याक देव जो आसा सताचो राय, तो आमच्या जिवितांत सत बुकल दवरूंक आपयता. जेजू ह्या खातीर ह्या संवसारांत आयिल्लो, सताक साक्ष दिवचें म्हजें काम म्हणून ताणें पिलाताक सांगिल्लें आसा. देखून आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना त्या सोम्याचो आमी पाटलाव केला आसता ताचे वाटेन आमी चमकोवया, सताक आमी साक्ष दिवया, नितीन, मोगान, शांतीन आमी जियेवया आनी खंयसर अनीत आसा, अन्याय जाता तें आमी खंडन करया आनी सताक साक्ष दिवन आमचें जिवीत आमी जियेवया. साहित्य फावटी आमच्या कुटुंबांनी वाद विवाद जावन वाटे फाटे जातात. कस कारणा खातीर हाच्या सुवार्थेन जेजू सांगले बरी, दोग तेगांचेर आनी तेग दोगांचेर, बापाय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, माय धुवेचेर आनी आवय धुवेचेर आनी आवय माय धुवेचेर, तशेंच सून मायचेर आनी सून आवय माय सुनेचेर. अशें वाटे फाटे जाता आसतना जेजू क्रिस्ताच्या मौल्यांतय ते वाटे फाटे जावचे. संवसारी संगतेक आनी जेजू क्रिस्ताच्या मौल्यांत ते सोडतोड करून जियोवचें, वाटे फाटे जावचें. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून संवसाराक आयिल्ले वरवीं वेगळासार आनी वाटे फाटे जाल्यात म्हण ताणें सांगलां. तें कशें जाता? कोण जेजूक सत मानता तो ताचें उतर पाळटा. जर आमी जेजू थंय सत मानता जाल्यार ताणें सांगिल्ले परी आमी जियेता, ताचें उतर आमी पाळटा आनी तो उतर पाळटा तवळ आमी जेजून सांगिल्ले परी जेजूचें उतर आमी पाळटा आसतना कोण जेजूचें उतर पाळिनात तांकां तें समा पडना. आनी ते कोण पाळटात पळय तांचेर ते विरोधपण दाखयतात, तांचेर ते विरोध घालतात आनी थंयसर वाटे फाटे जाता. देखून जेजू आमकां सांगता, कोण म्हजें उतर पाळटा खंडीत जावन ताच्या जिवितांत कश्ट मेळटात. कित्याक म्हजी वाट दुसरीच, म्हजी वाट ह्या संवसाराची न्हय, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय, म्हजें राज सर्गीचें. देखून सर्गीच्या राजा खातीर आमी वावुरता आसतना, सता निती खातीर आमी वावुरता आसतना, मोगान आमी जियेता आसतना, समाधानान आमी जियेता आसतना खंडीत जावन हांगासर वाटे फाटे जातात, ना समाधान जाता, उजो पेट्टा आनी असलो जेजू आयच्या सुवातेन उलयता. मोगाच्या भावा भयणीनो, पूण जेजू खरोच शांतीचो, मोगाचो,
बोक्सांचो राय काकुळतीचो सागोर आनी तसलें जिवीत जियेल्ले वरवीं ह्या संवसारांत वांटे फाटे जातात म्हणलें तो आमकां आयच्या सुवार्थ मारिफात सांगो दिता. देखून आमी मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत सता रितीन आमी जियेवया, माया मोगान आमी जियेवया, बोगसण्याच्या स्पिरितान आमी जियेवया. कोणाक अन्याय जाता अनीस जाता तांचे पासून आमी वावरया. अनितीन सतान जियोवचें आमी खंडन करया, अनितीन आनी असतान जियोवचें आमी खंडन करया. आनी ह्या मारिफात त्या सोम्याक आमी साक्ष दिवच्याक, त्या सोम्या सोमी पाटलाव करच्याक जाय आसली कृपा विशेष करून ह्या पवित्र एवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार मागया. जेजू आमच्या काळजांत उंड्यार उबी येता, आमकां तो सांगात दिता, आमकां तो धैर्य दिता. ताणें जियेल्ले परी जियोवच्याक तो आमकां कृपा दिता. ती कृपा आमी जोड सगळ्या आमच्या जिवितांत विशेष करून आयच्या दिवस आमकां कळीत केल्ले प्रमाणे जेजून जियेल्ले परी, जेरेमिया प्रमाणे जियेल्ले परी आनी विशेष करून फादर स्टॅन स्वामी जियेल्ले परी सतानी ती खातीर वावरूंक, दबल्या धाकट्या खातीर वावरूंक तांचो ताळो जावंक जाय आसली कृपा ह्या पवित्र एवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार मागया.